Kalangut Sarpanch Joseph Sequeira on Tuesday openly expressed his political intentions, stating that he would contest the 2027 assembly elections if a political party grants him ticket. Speaking candidly, Sequeira said he is ready to enter the electoral fray, though he added with a cheeky smile that the post of Sarpanch is better than an of an MLA, leaving room for interpretation of his future political path. वर्षभरात विधानसभा निवडणुका लागीं पावल्या येतात. तुम्ही बी पहिली कॅन्डिडेट म्हणून उभे रावले. आता फुडें नवीन आता विधानसभा इलेक्शन आसल्या कारणान तुमची कितें इच्छा आसा परत फुडें वयचें ना? आनी एक वर्स आहा, सो पळोवया कितें जाता तें. कित्याक इलेक्शन म्हटल्यार पयलींच तयारी करची पडटा आनी कशें आसा एक टायम पयले तुमी खंय एकामेकाक रायवल आसले तुमी आनी जो आमदार आसा तो मागीर मायकल लोबो परत एक जाल्यार परत आतां खंय तरी पयस दिसता. हांव केन्नाच दुस्मन ना. जे दिसा कोण म्हाजें काम करिना तेन्ना हांव तेच्या तोंडार सांगता आनी दॅट्स इट. घोडये तो दुस्मन जातलो. पूण म्हाका केन्ना कोणाचें दुस्मन कांय नासलें. हांवें ताका कांय करूंक ना, तेणेन म्हाका कांय करूंक ना. इट्स दॅट. आज तुम्ही बीजेपी म्हणटात तो बीजेपी म्हणटात. हांव बीजेपी तो नासलो न्हू बीजेपीन, तो आतां येयला. हांव सिनियर बीजेपीन. फाल्यां परत बीजेपीन तुमकां ऑफर केली जाल्यार तिकेट ते पळोवया न्हू मागीर कितें कोण दिता तें. कित्याक गेले फावटी म्हाका 15 दीस आसतना हें दिल्लें तिकेट दिली आनी हांव रावलो बीजेपी बरोबर. हे फावट बी तशें कितें हे फावटी सांगून सांगून न्हू आमकां पार्टी हायकमांडान सांगून न्हू. तुवें सांगलें कित्याक तुमी रेडी आसा? आमकां पार्टी हायकमांडान न्हू खूब आमकां मॅसेजीस येता. सो आमी तेजेर एबायड करता सारकें. आतां पार्टी हायकमांड सांगतात तें आमी आयकतले. फाल्यां तुमकां तिकेट राव म्हटलें परत अगेन्स्ट मायकल लोबो तो मागीर खंयच्या पार्टीन आसा तो वेगळो ना पळय पार्टीन सांगून न्हू आमकां. तुमी रेडी आसात? पार्टी हांव रेडी आहा न्हू. हांव रेडी आहा. म्हाका प्रॉब्लम कसलोच ना. तुमी खंयची पार्टी बी ऑलरेडी मनान चिंतल्यात बी? ना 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 पळय आयज पासून सांगता हांव आयज पासून सांगता हांव मायकलाचे जर तर मायकलाक पार्टीन तिकेट दिली जाल्यार मायकलाशीं रावचो पडलो. घडये म्हाका तिकेट दिली आनी मायकल तरी ऑपोजीट आहा तर मायकलान म्हाका सपोर्ट करचो पडलो न्हू. इट्स लायक दॅट ऑर अदर वेज अरावंड. फाल्यां सपोज बीजेपी सोडून दुसऱ्या खंयच्या पक्षान तुमकां ऑफर दिली जाल्यार मागीर ना तें मागीर पळोवया न्हू. तें आतां तेच्या आदींच कितें उलोवया आमी सद्याक हांव बीजेपीन आसा. आमी कार्यकर्ते बीजेपीचे वी आर लॉयल टू बीजेपी एज ऑफ टुडे. तुमकां दिसता खंय तरी ऑफर परत येतली अशें? हांव सांगूंक जायना. निमाडे वक्तार गेले फावटी येयली ऑफर आनी तेन्ना हांवें एडर केली. सो तुमी रेडी आसा कॉन्टेस्ट करपाक इफ टिकेट मेळटा जाल्यार? होय जाल्याच न्हू. राजकारणान कितें घडोवंक शकता? होय सारकें. आतां कोण आतां तुमी जाणा न्हू लास्ट टायम कितें जालें तें कहे कोण गेले कहे मागीर परतून येयले सांगूंक जायना न्हू. आतां कहें कितें जालां तें. एकूण परिस्थिती पळयता जाल्यार कलंगुटान तुमची एक बरी कामां जातात आमदारा कडसून आतां ओवरऑल. हय ओवरऑल हय खूब कामां जाल्या आनी आतां जाताय. आतां आमी फ्रॉम फुटबॉल स्टेडियम जाता म्हाजो. आय एम हॅप्पी अबावट इट बिकॉज दॅट वॉज माय बेबी लायक यू कॅन से दॅट. हांवेनूच अबावट 2.5 कोटी मोडून आदी केलेले आनी तो आदी एकलो MLA आहलो तो म्हाजेर कोंत्र आहलो. सो त्या फर्स्टान आमी लोकांचे म्हणजे बिल्डराचे पयशे घेतले आनी तो स्टेडियम बांदलेलो. आनी आतां कितें जालां की आतां मायकल येयला. ही हॅज गॉट अ GSIDC आनी टेंडर फ्लोट जाले. आतां स्टँडां बांदता आमी पीच घालता आनी 4 हाय मास लॅम्प घालता ताका. सो इट इज अ पॉझिटीव थिंग आनी आमी खोशी जाता सारकें. कलंगुटान फाटल्या दिसांनी खूब पाणयाचो प्रॉब्लेम जातालो. आतां जातलो न्हू सॉल्व. आतां पळय व्हडली पायपलायन घातली 100 crores पळय रस्ते फोडले हे जाले आनी आतां आमकां येतले. सगळ्याक टायम लागता न्हू. इज दॅट आदी आमी बोव मारताले उदक ना लायट ना. आतां लायटीचे केबल घातले आनी उदकाचेय केबल घातले. आतां आमकां CMन कितें सांगलें हांगासरूच इनॉग्रेशन आहलें त्याचं 100 कोटी आमकां सँक्शन करून दिले आनी आमी आतां सॅटिस्फायड आहा.